What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Oh, what gifts we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Heavy trials and temptation, is that trouble anywhere? We shall never be discouraged. Give to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who would all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Sing it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful, who would all our sorrow share? Jesus knows our every weakness. Give to the Lord in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry it to the Lord in prayer. Take it to the Lord in prayer. Sorrows and happiness, our troubles and temptations, our goodness and weakness, take it all to the Lord in prayer. सगल्यो तुज्यो असक्तायो, सगल्यो तुज्यो ताळण्यो, तुजी घटाय, तुजें बळ, तुज्यो येवजण्यो, तुजो राग द्वेष, तुजो मोग, सगळें ह्या वेळार जेजूशी हाड. तुझी आर्गां, तुझे दिनवास ताका उबार. ताचे काकलुतीक उलो मार. ओ पळय जेजू, तुजो देव भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार तुजें आयकूंक, तुका पळोवंक, तुका घेवंक आनी तुवें ताका अणभवूंक हाजीर आसा. Lift up your prayer. Lift up your thanksgiving. Ask his pardon. Thank him. Praise him. वेगवेगळी देणी तुका आयच्या दिसाक देवान फावो केल्यान. आमकां सगल्यांक बऱ्या देण्यांनी ताणें आयज भरल्यान. व्हडल्या ताळ्यान ते आमी वयर उबारुया, वाखाणुया. जेजूचें काळीज दयाळ मोगाळ
जेजूचें काळीज बोक्षितलें काळीज, जेजूचें काळीज आमकां सोदूंक येतलें काळीज, आर्गां दिताका, दिनवास दिताका, तुजी मागणी व्हडल्यान उबार, ओ तुजें बोगसणें ताचे लागीं माग व्हडल्या ताळ्यान आमची मागणी ह्या वेळार जेजूक उबारुया. ह्या भोव पवित्र संस्कारान आमची सगली मागणी आर्गांची, दिनवासणेची, बोगसण्याची, काकलुतीची, विनंतीची ताच्या पांयाची हाड. मोगळो जेजू तुका दिनवास आयच्या दिसा खातीर हो दीस तुवें आमकां आज किरीत भाशेन दिलो. दिनवास तुका आज निकाळ आयलो ताचे खातीर. जायते आमचे उमेदवार आसले, उमेदीन तांणी आपूण फुडाकार करतलो म्हूण निर्णय घेतलो. जायते तातूंतले यशस्वी जाले, बरो परिणाम तांकां आयलो, जिखले, जैतिवंत जाले. जायते तातूंतली हारली, कुडीक पिड्यार जाली. थोडी गुडीक 1 मोतान, कोण गुडीक 7 मोतान, कोण गुडीक 14, कोण गुडीक 3, 2. जायते फावटी बेजेसांव, निराशीपण, दूख आमकां भोगता. पूण हो निर्णय तुजो सोबया अशें आमी आमच्या भावार्थान मानून घेता. जी कोण जिखल्यांत आनी पोरजेच्या उदरगती खातीर उदीक वावरूंक, पोरजेची सेवा करूंक न्हय आपली सेवा. जी कोण जिखल्यांत ताणें उदीक आनी उदीक आपल्याकूच खालती रावन पोरसा कितें बरें मागता तें दिवंक, ती वावरूंक तांकां करपा दी. आनी जी कोण हारल्यांत, जी कोण बरे भाशेन जिखूंक पावंक ना, ताणें आपल्या जिवितान उदीक आनी उदीक दुसऱ्यांची सेवा करूंक सोडिना जावं, पूण आपली सेवा चालू दवरून दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूं, दुसऱ्यांक मोजूत जावं. न्हू एलिसांव जाली सगलो वाव सोंपलो अशें ताणीं म्हणूंक, पूण सदां काल आमचें जिवीत दुसऱ्यां खातीर खर्चूंक तूं आमकां शिकयताय तें आमी तुजी आज्ञा पाळूंक करपा दी. आमचे मदें ओ क्रिस्ती भावा भयणां जायते आसात, तांकां संवसारी वस्तू ओड, संवसारी पदवी आनी मान तांकां सायबा जुट्टी मेळटा तेन्ना सगलो संवसार तांचे मुठयेंत आसा असो दिसता. पूण शेकीत तुज्या हातान सगलें आसा. जिखून आयलेल्या भावांक तूं सायबा मार्गदर्शन जा, तांचे खोसयेंस बरे तरेन आपलो वावर करूंक तांकां तूं जागोय. आमी बरे तरेन तांची सेवा घेवंक न्हय लॉच दिवन आमचो वावर करून घेवंक न्हय सायबा आमी तांच्या पांयां पडून आमचे हक आमी बरे तरेन जाणो जावं. जायते फावटी आडगां नाडगां आमी करता आनी तांचे कडेन सायबा तें सारकें करूंक आमी मागता. असल्या फागेरांत आमी पडो नजो. बरें आसा तें समजूंक आमची उदारगत आमी करूंक सोदता खरें, पूण वायट वस्तू करून न्हय, शॉर्टकट मारून न्हय, लॉच दिवन न्हय, दुसऱ्याक ब्रायब दिवन म्हजें वायट आसा तें सारकें करूंक न्हय, पूण सोम्या मार्गदर्शन म्हजें कर. तूं सोम्या म्हाका शिकय, उदीक हांवें बऱ्या मार्गात चलूं. आनी ह्या मनशांक सगल्यांक जी कोण आपूण जिखून आयल्यांत तांणी
बरे सेवेन दुसऱ्यांचे रावंक तांकां तुजे कृपेन बोल. सोबीत सुंदर फुलां पासो विची स्वादी फळां खातीर बाबा तुका अर्घां दिता. तुज्याच मोगान गायन करता बाबा तुका अर्घां दिता. तुज्याच मोगान गायन करता. मोगाले जेजू, आयचे सांजे तुज्या मुखार आसतना ही संदी घेवन हांव तुका आर्गां दिता आनी दिनवासता. तूं जावन आसा एक खरो इश्ट. तूं जावन आसता एक खरो शिकवणदार. म्हज्या जिवितान कितले अदृश्ट आनी वायट येयल्यार तूं म्हाका केन्ना सोडिनाय. न्हय म्हूण तूं म्हाका सगळेंच आयतें दिनाय. जिविताच्या दर एका पावलार तूं म्हाका शिकयता. तूं म्हाका गोट कोत्ताय. पूण जेन्ना हांव थोकता आनी म्हजे कडेन जायना दिसता त्या वेळार तूं म्हाका उबारताय. मोगाले जेजू, तुका हांव आर्गां दिनवास दिता. कितलोय जिवितान सांडलोय जाल्यार इश्टा मित्रा उद्देशी तुवें म्हाका सदांच सांगात दिला. आनी हाकाच लागून हांव दिनवासता म्हजे फामिली पासत, आमचे पाद्री पासत आनी म्हज्या इश्टा मित्रा पासत आर्गां तुका सोन्या. मळबावेल्या सोण्या पासत दुर्या दुरे मासले खातीर बाबा तुका अर्घां दिता. तुज्याच मोगान गायन करता बाबा तुका अर्घां दिता. तुज्याच मोगान गायन करता. कितले विचित्र तरेन दुनियातूं ह्या संवसार रचलाय. जशें एक बाग फुलांनी सोबीत दिसता तशेंच हो संवसार तुवें तुजे येवजणेन सोबीत रचलाय. तुजी विचित्राय जेन्ना घडटा तेन्ना कळना, पूण उपरांत समजूंक येता. दुनिया तुका आर्गां दिता आमची गोंयची सृश्टी पासत. ही सृश्टी सांबाळटल्या पासत, ही सृश्टी राखतल्या पासत. आमचो फुडार, भुरग्यांचो फुडार सोबीत करतल्या पासत. आनी हेर सगल्या तुज्या देण्या पासत तुका आर्गां दिता सोम्या. सुर्याचून तारा पासत वाऱ्या पावसा विसां खातीर
बाबा तुका अर्घा दिता तुझ्याच मोगान गायन करता बाबा तुका अर्घा दिता तुझ्याच मोगान गायन करता. दुनिया तुका आर्गां दिनवास दिवन आमचे सोंपचेच नात, कित्याक जायत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्या. आयच्या दिसाक जेन्ना आमचो पंचायतीच्या एलिसांवाचो निकाळ येयला, सगळ्या विचून आयलोल्या उमेदवारां पासून ज्यो आमच्या सगळ्या 186 पंचायतींनी नवे पंचायतीचे मंडळ घडून येतले, त्या पासून तुका आर्गां दिनवास दुनिया. पूण ह्या एलिसांवाक येता आसतना दुनिया तुजें भोगसणें मागचें आसा. चुकले हांव आमी, भोगसणें मागता हांव तुजें. भोव करून दुनिया दुडवांची आशा, जायतो पयसो रोखला आनी रोखलेलो पयसो आमच्या हातांनी आमच्या बोळसांनी आयला. आमी मतदार कशी, स्पेशली एज वोटर्स, वी हॅव सोल्ड आवर वोट्स. आमी आमचें मत विकलां. म्हणजे हांवें म्हाकाच विकला पयशे घेवन. दुनिया जायत्या जाणांनी सांगले तुजेच पयशे ते, आमचेच तांणी खाल्लोले. आमी तेच एकामेकाक घडये सांगलां, कित्याक आमकांय पयशे घेवपाक जाय देखून. वी हॅव जस्टिफायड ब्रायबिंग बिफोर इलेक्शन. कित्याक ते आमचे पयशे न्हू, ते कोणाचे तरी चोरयेचे पयशे, कोणाचे तरी तर रोखताचे पयशे, नागोवणेचे पयशे, आमच्या टॅक्साचे न्हय. फोटी सांगून दुसऱ्यांक फटयल्यात तांकां दुनिया बोगोस. तांची मनां उक्तीं कर. आपणाचीच मतां विकल्यांत. म्हणजे दुडू घेवन दुडू दिल्ल्या उमेदवारांक मत मारलां. दुनिया खास येवंक दिवं नाका. तुजे काकलुतीन आमकां बोगोस. त्याच बरोबर आनीकूय आसात घडये दुडू घेतल्यात, पूण दुडू दिल्यात तांकां मत मारूंक ना. हो घडये सगळ्यां लागीं घेतल्यात, दितात तितल्याय लागीं घेतल्यात आनी मत भलत्याकूच मारलां. पयशा मुखार ल्हान जाल्यान, पयशांचे आशेन मुखार चल्ल्यान, आसलोली पासून उमेदवारा लागीं मागूंक लागल्यान. दुनिया असल्यांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. तांकां तुज्या हातान घालता. हे चोरयेचे रोखताचे पयशे तांचेर खास धाडिना जावंक दुनिया फावो कर. हे कास्तींतली निवारूंक, हे आपले चुकी मानून घेवंक दुनिया तूं तांकां कुरपा आनी बळ दी. कित्याक मानून घेनात ती कास्तीक सांपडटली. पातोक पातोक म्हणिनात, तांकां मोठी खास्त पडटली म्हूण आमी जाणाव दुनिया. पूण तो वेळ येता तेन्ना ही खास्तीक सांपडना जावं. हो ह्याच जिवितान दुडवांचे आशेन घेतलेल्या दुडवां वरवीं आनीकूय वायट जायना जावं. ते दोतोरांक आनी हेर सुवातेर मोडूंक पडना जावंक दुनिया. तुज्या चुकलेल्या भुरग्यांक माफ कर. माफी मागतात तांकां दुनिया सांबाळ. आनी परतून ते आपल्या जिवितान करिना जावं. दुडवाचे आशेन आपले मत विकिना जावं. व ते पयशे म्हजेच अशें म्हणून
एक्सक्यूज दिवन जस्टिफिकेशन दिवन पयशांचे आशे फाटल्यान धांवना जावंक दुनिया तांची मनां बदल सगळे आमचे चुकीचे बो करून असले आशेन भरोन मुखार गेल्ल्या खातीर दुनिया आमकां बोगोस सगळ्या मतदारांक तेच बरोबर दुनिया सगळ्या मतदारांच्याय नांवान तुजे लागीं माफी मागूंक सोदता वायट उपाय वापरल्यात दुडू दिल्या बकोर लोक मत मारिना प्रमाणीकपण तांचे मुखार सोडला विंगडी जाल्या हांव तांचे मुखार भीक मागल्या मताची तें जाल्यार विकतें घेवंक दुनिया धमक्यो दिल्यात भिवयल्यात लोकांक आदलें केल्लें बरें वयर काडून म्हज्या शेकाखाल तांकां दवरपाक प्रयत्न केला असल्या उमेदवारांक दुनिया तुज्या पांयाशी हाड नीत शांती तूं दुनिया करताय मनां बदलूंक तूं तांकां फावो कर आनी जे कोण मन बदलिना तांकां दुनिया तूं नितीक सांपडाय सगळे जे कोण आपली चूक मानून घेतात दुनिया तांकां ह्या वेळार तुज्या पांयाशी हाडटा जावं मतदार कशे जावं उमेदवार कशे वो दुसऱ्यांक बूद दिवपी कशे ते सगळे आमी चुकी केल्यात वायट केला दुनिया आमकां बोगोस म्हूण मागता आमची वादकां बुकसूम जेजून प्राचीत संस्कार दोऱ्या देखून बाबा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन करता बाबा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन करता आमकां संतोष दुखी वांटून स्वर्गाक तयार करताय देखून बाबा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन करता बाबा तुका आर्गां दिता तुज्याच मोगाक गायोन करता तुज्याच मोगाक गायोन करता गितां गायनांनी दुनिया तुका वाखाणटा हांव तुजी स्तुती करता हांव तुका वंदन दिता हांव तुजी महिमा गाजयता हांव तूं आमचे लागीं उलय तुजें उतर आमकां सांग आमच्या मनार उजवाड घाल तुज्या उतरा प्रमाणे चलूंक आमकां तुजें बळ आनी कृपा दी ह्या वेळार आमी सगळीं शुभ वर्तमानान जेजूचें उतर आयकूंक आमचे कान आमचे दोळे आमचें काळीज उक्तें करुया Teaching about divorce. Some Pharisees came to him, and to test him they asked, "Is it lawful for a man to divorce his wife for any cause?" He answered, "Have you not read that the one who made them at the beginning made them male and female, and said, 'For this reason a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh'? So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate." They said to him, "Why then did Moses command us to give a certificate of dismissal and to divorce her?"
He said to them, "It was because you were so hard-hearted that Moses allowed you to divorce your wives. But at the beginning it was not so. And I say to you, whoever divorces his wife except for unchastity and marries another commits adultery." His disciples said to him, "If such is the case of a man with his wife, it is better not to marry." But he said to them, "Not everyone can accept this teaching, but only those to whom it is given. For there are eunuchs who have been so from birth, and there are eunuchs who have been made eunuchs by others, and there are eunuchs who have made themselves eunuchs for the sake of the kingdom of heaven. Let anyone accept this who can." There are some who have been born as eunuchs. There are some who have been made eunuchs by others. There are some who are eunuchs for the kingdom of God. Everything man does should be done for the kingdom of God. And that's the reason God planned that a man should leave his wife, that a man should leave his father and mother and be joined to his wife. God's plan was eternal. God's plan was blissful. God desired that man and woman should be united as one flesh, in order that they may bring posterity for the kingdom of God. But God also pointed out that some who make themselves eunuch for the kingdom of God, it means that some who sacrifice and dedicate themselves, some throughout their life consecrate themselves for this mission, that the kingdom of God may grow, that the kingdom of God may be amidst us. That was the plan of God when He created the creation, Genesis chapter 3. And God saw that everything was good. The Lord today is inviting us to reflect upon this plan of God. How God thought to have a covenant with His people. I am the Lord your God. You shall be my people, and I shall be your God. Remember always to be humble towards me. The plan of God was for us.
The plan of God was for us to establish a family. The plan of God was also that some of us consecrate and dedicate ourselves for His kingdom. वेळार आमचे मोतीन नियाळुया आमी कुटुंबीक जिविताक कितली आमी विश्वासी आसूंक जाय. कितलीं जाणां आमी आमचो वेळ ह्या कुटुंबीक जिविताक दिता, जावं आमची बायलेक, जावं आमच्या घोवाक, जावं आमच्या भुरग्यांक. भुरगीं आपल्या आवय बापायक कितलो वेळ म्हत्वाचो दितात जाय. एक याज्ञीक मोठवाशी आपल्या जिवितान देवाच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत भेटयता. कितलो वेळ देवाक दितात जाय. आज समाजाची परिस्थिती पळयल्यार आमचे घोराबे, आमचे कुटुंबीक जिवीत सारकें ना, कोसळ्ळ्यात. भुरगीं आपले वाटेन, आवय बापूय आपल्याक जाय तशें करता. समाजान तत्वां नात, बरे विचार नात, बरे शिस्तचार ना. देवान केल्ली येवजण सगळीच माडून उडयल्या, सगळीच फिसकोटल्या, सगळीच विबाड जाल्या. देवान दिल्ली आपुणी सुद्दां नात. कित्याक जाय? कित्याक ल्हान आसतना भुरग्यांक घडये आमी उदाहरण दिवंक ना. आमच्याच घोराब्यांनी आमी जे आमचे सेवा करतात ते याज्ञिकांचेर, मोठवाशांचेर तांची टिका केल्या, चाडयो केल्यात, खोबऱ्यो केल्यात, तांचेर वायट उलयलां. आमीच वायट देख जाल्या जाल्यार भुरग्यांनी हें पळयलां. भुरगीं आपल्या जिवितान कशें आपुणें मानून घेतलीं. घडयेक आमचे याज्ञीक भाव भयणो मोठवाशी जिविताक भेंग मारतात, ती घडयेक जिवितांत चुकल्या. संवसारी वस्तूक लोबदल्यान, संवसारी वस्तूक म्हत्व दिलां, ग्रेस्कायो पुंजायल्यात. घडयेक आमीच एक लोजेची वस्त, एक स्कॅन्डल कसो दुसऱ्यांक जाल्या. देवाचें राज कशें विस्तारूंक आमी पावतले, कशें आमचे मदें हें देवाचें राज तोगतलें. आज आमी बोबाड घालता, आज आमी दुसऱ्यांक भाशण दिता, आज आमी निराशीपणान पळयता आमची दुर्दशा जाता पळय ती. समाजाचो कंट्रोल, समाजाच्यो जुट्यो परकोच मनीस घेवन चलता. सैतान आपली पाकां फुलयत आसा, आपले पागेर तो घालीत आसा. सैतान आपलें राज वाडयत आसा. देव खंय आसा गे? हो प्रश्न सगल्यांक आमकां. कित्याक आमी देवाक विसरल्या. आमी घडये देवाचे ह्या राज्या खातीर वावरूंक जायते फावटी फाटीं उरल्या. आमचेर आडखळी आयल्यो, सोडून आमी दिलां. कोणें आमकां टिका केली, आमचे क्रिटिसायज केले जाल्यार आमी बेसारमाय केल्या. आमी आमच्याच धर्माक पयले सुवातेर म्हत्व दिवंक ना. आमच्या धर्मांत शिकवण आसा ती आमी पाडूंक विसरल्या. सोम्या खंय आमी पावल्या? खंय आमचो बेस? कितें आमचो सायबा आमची परिस्थिती? आज क्रिस्तांव खंय दिसता? एका काळार आमी एकदम भक्ती मनीस म्हूण वेतले, एका काळार आमी भावार्थी म्हूण वेतले, एका काळार आमी शिस्तचार
आमच्या कुटुंबांनी आसा म्हूण आमी दाखोवड करतले. एका काळार सोम्या देव मंदिरां भरतालीं, तुजी बोजवण करूंक आमी एकठांय जातालीं, भक्तीपणान करतालीं. आज आमकां वेळ ना, कित्याक आमची तरणाटी तांकां देख दिवंक आमी विसरलीं. आमीच घरांत पयलो तेस करिनात, आमीच घरांत मागणें करिना, आमीच घरांत बरीं उतरां उलयना, आमीच घरांत पाद्रीचेर माद्रीचेर मोठवाशांचेर आड उलयता. आपुणूय आमकां नाच आसली जाल्यार एक वो दोन, आमच्या गांवांत जाल्यार नाच बिलकुल. आमचें कोटा अशें तुज्यान म्हणूंक जाता. सगळे आमी करता, आमच्या गांवांत आपुणूय ना. देवाचें राज कशें आमी विस्तारूंक पावतले? कशें आमी देवाच्या राज्या खातीर आमकांच तुका भेटयतले जेन्ना आमचेच मदें कोणूच ना? आमी सोदता सोम्या, पूण आमी दुसऱ्यांक सोदता. आमचे मदें कोण आसा तुज्या राज्या खातीर? ह्या आपोण्याक वय म्हणूंक, तुज्या उल्याक कान दिवंक कोण आसा काय? आमीच घरांत मागणें ह्या आपोण्या खातीर करूंकूच ना. कृपा दी आमकां सोम्या, तुजी कृपा आमकां मागतना आमकां बोगोस म्हूण आमी मागता. आमची पावलां चुकल्यात, निटायेर तूं घाल सोम्या. मन आमचें उजवाडाय, आमचें कोसयें सायबा ओदीक आनी ओदीक तूं जागोय. तुजे वाटेर चलूंक, तुवें दाखयलेल्या ह्या मार्गात चलतना तुजें राज विस्तारूंक आमी सायबा प्रयत्न करून तुजी कृपा आमकां दी सोम्या. मोजे हाथ गे, मोजे पाय गे, स्वीकार कर आवता कशे तुजो महिमो उरगोट करूं शुभ खबर सगळ्यांक दिवं. तुकाच बापा सोर म्हजे दिता तुका एकात दिता तुका एकात तुकाच कोमता सोर म्हजे तुजे सेगोर काशे. ओय दुनिया, तुजी उतरां आमच्या काळजाक लागून दी. आमकांच तुज्या हातान, आमकांच तुज्या पांयाशी आमी समरमता. सरपडटा तुजे मुखार. तूं आमकां हात लाय, तूं आमकां पेकोवणी दी. तूं आमच्यो चुकी बोगोस, तूं आमकां मोग दी. खालतिकायेन तुजे लागीं मागता हांव जेजू, कित्याक जो कोण तुज्या पांयाशी कितेंय व्हडल्यो चुकी करून तुज्या पांयाशी खालती जावन येता ताका तूं बक्षिताय. वेगवेगळ्यो आमच्यो चुकी जायत, तुज्या काळजाक आमी दुखयलां जायत जेजू. खालती जावन तुज्या मुखार आमी दिमी घालता. ह्या वेळार आमी दिमी घालुया जेजू मुखार. खालती जावुया, आमच्यो चुकी मानून घेवया, आमच्यो असोक्तायो ताका उबारुया. तो पळयता, तो हात लायता, तो पेकोवणी दिता, तो आमची निबोर मनां मोव करता. आमचे फातराचें काळीज काडून तो आमकां मासाचें काळीज दिता. ही ताची बासावणी.
हांव तुमचे लागीं एक नवो करार करतां. हांव जातलो तुमचो देव, तुमी म्हजी पोरजां. तुमचें फातराचें काळीज काडून हांव तुमकां मांसाचें काळीज दितलो. घे तें मांसाचें काळीज. फातराचें काळीज मोव जावं दी. चुकीचें काळीज नपयत जावं दी. स्वताचें काळीज उक्तें जावं दी. केदी व्हडली तुजी चूक जावं, ह्या वेळार ताका उक्ती कर. दिमीर राव, तुजे हात उक्ते कर. तो तुका हात लायता, तो तुज्या काळजान पडयता, तो तुका आपल्या आशिर्वादान भरता. विश्वास दवर, हो जेजू तुजो देव. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. See you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing holy, holy, holy. We sing holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. आमचे हात उक्ते करूया. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. दुनिया आपका तुझ्या Open हातान the दे. eyes of my heart. I want to see you. सगल्यो म्हज्यो चुकी तुजे मुखार आसात दोनिया. तुझी भेट म्हाका दी, तुझें दर्शन दी जेजू. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you. Have mercy on me, Lord. Have mercy on me. Thank you, Jesus. Heal me, Lord. Heal my wounds. म्हाका पेकोवणी दी जेजू. म्हज्या दोळ्यांक, म्हज्या कानाक, म्हज्या आंगाक तुजो हात लाय. म्हज्या काळजान तुजो हात घाल जेजू. म्हजे कुडीचो दोर एक सांदो तुज्या हातान घालता जेजू. भोव करून पातकान सांपाडलेले म्हजे सांदे तुज्या हातान घे जेजू. थँक यू जीसस. थँक यू लॉर्ड. प्रेज यू. Heal me, Jesus. Forgive me. Have mercy on me, Lord. Thank you, Jesus. Jesus, thank you, Lord. म्हजे हात तुझ्या हातान घे जेजू. म्हजे काळीज उगड. म्हजे दोळे नितळ कर. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची आमची पातकां पातकां बगोस. आनी आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं दिवं नाका. पूण वायटांतली आमकां निबार.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तुझी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तुझी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Mój matuka, mój matuka, ekat koyam deva, kurkuni vek, arganita, tuji mogar morza, deva gargani. सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें भोव पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें भोव अमोलीक रोगत, सदैव जावं जेजूचें भोव अमोलीक रोगत, सदैव जावं जेजूचें भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू भोव पवित्र आनी साक्रामेंतान आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सान बुजवंडार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवंडार, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय भोव भाग्यवंत आंकवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीण गर्भ संभोव, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीण गर्भ संभोव, सदैव जावं मारयेचें अनंतवंत कुडी ओतम्या सयत स्वर्गावरण, सदैव जावं मारयेचें अनंतवंत कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार व्हरून, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं भाग्यवंत जुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोथी, सदैव जावं भाग्यवंत सुजे मारयेचो भोव निर्मळ पोथी, सदैव जावं देव ताच्या बडव्या आनी भक्तांताय, सदैव जावं देव ताचे बुडवे आनी भक्तांताय. Hallelujah.
Hallelujah.